नमस्कार. तुम्ही पळयतात आवाज तुमचो आमचो. आमी ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान खुबश्या कलाकारांक आमी हेजेर हाडलेले आसा, लोकां मुखार हाडलेले आसा. तशेंच तेंची कामां आमी दाखयल्लीं आसा. ते कितें करतात हितूंतल्यान सुद्दां आमी खुबश्या विशयांचेर चर्चाय केल्ली आसा. सो आयज आमच्या वांगडा खास मनीस आसा तो म्हणजे उगम जामावलीकर आसा. सो पयल्यान पयलीं तुमकां नमस्कार. थँक्यू अ, संदीप. आयज आमकां तुजे कडल्यान जाणून घेवपाक जाय की आमी आयकलां की तुवें खुबश्या शॉर्ट फिल्मांनी काम केलां. गोंयानूय केलां तशें गोंया भायरूय केलां. सो आमकां त्या हेजेर वयचे पयलीं तुगे भुरगेपणाच्यान पयलीं जाणून घेवया की तुमचें शिक्षण कशें आसलें? हय सो शिक्षण हांवें सर्वोदयाच्यान सुरू केल्लें हं, कुडचड्यार. हं, ताजे नंतर चंद्रभागा हायर सेकंडरीन हांव गेलो हं, आनी ताजे नंतर आर्ट्स घेतिल्लें हांवें. हं, शिक्षणांत तितलोय बी म्हणजे शार्प असो हं, नाशिल्लो, हं, बट ज्यो एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज ज्यो आसताल्यो स्कुलान हं. तातूंत सारको पयली एक्टिविटी म्हगेली म्हणजे हय, थंय हय, एनर्जी चड हय, आसताली म्हगेली. हय. आणि टिचर्सांकूय म्हगेलें गावप किंवा एक्टिंगेन स्कीट करून दाखोवप, हं, एक्टिंग दाखोवप, हं, कॉमेडी कितें तरी एक स्केच करून दाखोवप हें हं, खूब आवडटालें. हं. आनी टिचर सदां सपोर्टूय करताली. कितें एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीज म्हणटकीर उगमाली याद ही हय, हय, जातालीच हय. गॅदरिंगे हय, हय. टायमार किंवा सारकें. अशें. हय, हय. सो थंयच्यान हळू एक उगम एक्टिंग करता, हं. उगम तूं फुडें तातूंत करियर करपाक शकता हय, अशें हय, खुबशे टिचऱ्यांनी हय. म्हणप म्हाका जातालें. हं. आणि घरा कडेन मम्मी क्लासिकल सिंगर आशिल्ले कारणान घरा हं. कडेन एक संगिताचें एक वातावरणूय तयार जातालें. सारकें, सारकें. सो दोन फिल्डां आशिल्ल्यो की हं, संगितान करियर करपाचें हं, काय नाटकान करियर हं, करपाचें हं. अशें म्हणून मागीर हळू नाटक बिटक करपाक लागलो. हय. पूण मागीर एक सुमारे म्हाका दिसता 2013 एक बातमी कळ्ळी की हं, कला अकादमीन शिक्षण दितात हं, थिएटरा बद्दल हं, जें हं, हं, नाटक हं. कितें हय. एक टेक्निकल पद्दतीन शिक्षण थंय हं, दिवप जाता. हं. आणि नॉर्मली लोक कशे भायर नाटक करता म्हणल्यार उमेदीन करप हय, जाता. हय, हांसले खेळ्ळे हय, लोकांचे एन्जॉयमेंट केले हय, कडेन. हय. आतां हांगा बाबा कसली नाटकां जातात कला हं, अकादमींत तें हं, म्हणून पळोवपा खातीर अशें म्हणून तेन्ना हं. विष्णू वाघ सर तेन्ना चेअरमॅन हय, आशिल्ले हय, थंय. हय. तेन्ना हांव जेन्ना जॉयन जालो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की अरे हं. शिक्षण म्हणजे नाटकाचें शिक्षण आनी नाटक म्हणल्यारूय बी खुबश्यो गोश्टी आसात. हय, फक्त एक हय. एक लिनियर पाथ आसूना. हं. खुबशे ब्रांचीस आसात तेका. हय, हय, वेगवेगळे तरेचे नाटकां हय. करपाक मेळटात. हं, वेगवेगळे तरेचे थिएटर जगां जाता. हं. तें म्हाका कळ्ळें आनी मागीर थंयच्यान थिएटराची म्हागेली हळू सुरवात जाली. हां, हां. नाटक किंवा फिल्म हय, अशें अशें हय. म्हणून थंयच्यान सुरवात जाली. हं. शिक्षणाक तितलो म्हण ग्रेट हय, हय, नाशिल्लो हांव. हय. बट आतां म्हाका कळटा की शिक्षणाचें म्हत्व कळटा हय, आनी हय. आतां कॉरस्पॉन्डन्स हांवें इंग्लीश सोशियोलॉजींत म्हगेलें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलां. हं, हं, हं. तर तुमकां घरा कडल्यान कसो सपोर्ट मेळटालो हय. ह्या हितून कर म्हणून? हय, हय. हय. सो ते ल्हानपणांत कशें जातालें हं. आमी गोंयकारांक किंवा हय, खुबशे हय. कल्चरान अशें जाता की हं, सोयरी आयली काय बाबा हं. हेंका करून दाखय पळय हय, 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 हय. अशे हय, खूब गोश्टी सारकें. जातात. हय. सो हांव ल्हानपणाच्यान मातशें एंटरटेनमेंट हं, करप म्हणजे हं. जीव खेळोवप म्हणटा हय, पळय हय, तश्यो गोश्टी हय, म्हागे जाताल्यो. हय. हांसप, खेळप, कॉमेडी करीत रावप. हं. सो मम्मी किंवा आमगे थोड्या घरांक कळिल्लें की हय. बाबा हाजे फुड्यान मातशें कळ्ळें न्ही एक हं, एंटरटेन करपाची एक हं, हं, स्कील आसा हं. किंवा लोक पळोवन ताका हांसतात हय, किंवा प्रोत्साहीत करता अरे हय, कर कर हय, उगम अशें हय. म्हणून. सो मम्मी म्हाका तें हळू करपा लायताली हं, केन्ना कोण हं. रिलेटिव्हज हय, बी हय, आयलो हय. जाल्यार करून दाखय. करून दाखय अशें. हय, तें जावप. हय. आणीक तेजे नंतर आर्यादुर्गा संगीत संस्था जी आमची हं, घरांतली जी हं, संस्था आसा हं, तातूंत मम्मी भुरग्यांक गाणें हं, शिकोवप किंवा हं. शास्त्रीय पद्दतीन संगीत शिकयतात. हय. त्या भायर आमी नाटकय करतात. हं. म्हणल्यार तुका ते हौशी रंगभुमी हय, आसता पळय हय, म्हणजे कमर्शियल जी नाटकां आसता हय, कॉमेडी हय. ती बी हांवें खूब केल्यात म्हणजे हं, 100-200 प्रयोग सुद्दां जाल्यात हं, वेगवेगळ्या हं, हं, नाटकाचे. हं, आनी थंयच्यान एक्चुअली नाटक सुरू जाल्लें. हं, मम्मीन सदां सपोर्ट आशिल्लो म्हाका. हं. मम्मी नाका आशिल्लें कितें पर्स्यू करचे पेक्षा कला क्षेत्रांतूच कितें तरी पर्स्यू कर अशी हय, सदांच म्हाका हय. सांगताली. सारकें. मम्मी संगितांत निपूण आशिल्ली तशीच डॅडी म्हगेलो क्राफ्ट्समॅनशीप हं, आशिल्लो. हं, स्केचिंग करतालो हं, बरो. हं. सो पळोवपाक गेल्यार घरांत हय, आर्टाचें एक हय, वातावरण हय, आशिल्लेंच म्हाका. हय, सो सपोर्ट हो नॅच्युरली हय, आयिल्लो हय. जातालो. कळ्ळें. हय. सो तुमचें जें आतां फर्स्ट फिल्म जेन्ना तुमी तितून भितर काम केलें आनी तितून तुमकां खुबशे लोकांनी वा वा दिल्या आसतली. हें खंयचें फिल्म तुमचें फर्स्ट अशें? फर्स्ट फर्स्ट हांव जेन्ना म्हणजे लोकां हुजीर प्रॉपर हांव जेन्ना नाटक सुरू केलें तें हं, म्हगेलें कॉन्वेंटां हांव शिकतालो. हं, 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 तेन्ना हांवें नाटक पयलीं सुरू हं, केल्लें. हं, ताचें नांव आसा दुबाव. हं. तेन्ना कितें आसता भुरगीं म्हणटकीर हय, ब्रेन बरी हय, चड हय. शार्प आसता सारकें, आनी सारकें.
तें नाटक म्हाका अक्षरशः सगळें पाठ जाल्लें. हय म्हणजे हय तुगेलें भाशण म्हाका पाठ, हय तुगेलो कॅरेक्टर हांव हय करतालो, हय म्हगेलो हांव कॅरेक्टर, इतलें तें हय उमेदीन म्हणजे लोकांनी त्या वेळार सिस्टर्स जे आशिल्ल्यो कॉन्व्हेंटान किंवा भुरग्यांनी खूब एप्रिशिएट केलें. हय ताजे नंतर हळू म्हाका दिसता, म्हाका वर्स याद जायना, पूण एक फिचर फिल्म म्हणून ज्या फिल्मान हांवें जें काम केल्लें तें आसा जुजे. जुजेक हांवें हय पयलें म्हगेलें फिचर फिल्म एक बारीकसो रोल केल्लो. ताका आतां वेगवेगळे देशांनी, कंट्रीजांनी ताका एवॉर्ड्स मेळिल्ले आसात. आतां हालीं जे गोवा स्टेट फिल्म हय फेस्टिवल जाला हय तातूंत ताका भरभरून एवॉर्ड्स मेळिल्ले आसात वेगवेगळ्या कॅटेगरीन. सो तें म्हगेलें पयलें फिल्म, तें आर्ट फिल्म म्हणून केल्लें मिरांशा नायक हाणें. हय सो तो म्हजो खूब सुंदर एक्सपिरियन्स आशिल्लो. केपें एक शूट जाल्लें, हांगा गोंयांत जाल्लें हय आसा हय शूट. हय सो तें म्हगें पयलीं फिल्म. आतां जेन्ना तुमी गोंयान जितली आतां फिल्मा भितर काम केलां, कशें एक्सपिरियन्स आसलो तुमचो गोंया भितर? हय. एक गोंय म्हणटकीर म्हणजे आमचे लोक जे आसात कोंकणी उलोवपी, तांचे बरोबर काम करपाक हय म्हणजे एक कनेक्शनच वेगळें जाता. सारकें आतां भायर जेन्ना वता तेन्ना तुका भाशाय चेंज करची पडटा, मातसो डिमिनर चेंज करचो हय हय पडटा हय कनेक्ट जावपाक. सारकें गोंया म्हणटकीर एक नॅचरल हय हय स्टेटू उरता शी. हय सो म्हाका दिसता की जेन्ना गोंयकारा बरोबर काम केलां, वेगवेगळे म्हगे फ्रेंड्स किंवा कलिग्स जे आसात, एक तो एक्सपिरियन्सच एक घरांतलो कसो जाता हय आनी हय खूब हय सुंदर जाता हय हय एक्सपिरियन्स. प्लस तांचे बरोबर फ्रेंडशीप किंवा एक कम्युनिटी किंवा एक आपलेपण वाडून सुद्दां टेक्निकल ज्यो गोश्टी आसात शुटिंगेच्यो, बाबा लायट्स, एडिटींग, ब्लॉकिंग किंवा डायरेक्टर आमकां कितें सांगता, एज एन एक्टर म्हणून आमी कशें आयकोवप आनी तें कशें इम्प्लिमेंट करप एक्टिंग करतना, ह्यो टेक्निकलिटीज सुरवाते पासून हय हय शिकपाक मेळ्ळ्यो हय थोड्योश्यो. हय मागीर ग्रुप कशें मॅनेज करप किंवा एक एक सीन किंवा स्क्रीन प्ले कसो बरोवप, स्टोरीज कशी आसतात. फिल्माचे आनी हय नाटकाच्यो हय ह्यो हय स्टोरीज कंप्लिटली बरोवपाची पद्दत वेगळी आसता. म्हणजे ह्यो खुबश्यो टेक्निकलिटीज म्हाका एज अ एक्टर म्हणून कळ्ळ्यो. जर फाल्यां हांव रायटर जाता किंवा फाल्यां हांव डायरेक्टर जाता जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी म्हाका एक नॉलेज हय म्हणून सारकें म्हाका हें हय कळपा खातीर खूब हय आवश्यक आसा. हय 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 सो खूब सुंदर एक्सपिरियन्स सारकें. आनी खूब आमी पळयता की खंयचें काम जरी करतले जाल्यार मुळांच्यान तें जाणून हय घेवप, वयर चडप. ना हय डायरेक्ट वयर गेले की हय तें सगळें हें जाता. जाता बरोबर. सारकें सारकें. आणि ते म्हणटा पळय कितें हाफ नॉलेज आसप तें चड खतरनाक म्हणून. सारकें सारकें. हय. तरी मुळांच्यान करप हय कितें करता तें. हय. सारकें. आणि अशेंय बी ना की फिल्म करतल्यांक फक्त टेक्निकलिटीजच खबर आसपा जाय जाल्यार तो फिल्म अशेंय ना. जर तुजे भितर एक स्टोरी सांगपाची सामकी जर भूक आसा न्ही, सामकी जिद्द आसा, हय हय जाल्यार तूं करपा पावतलो. सारकें. जरी हय टेक्निकलिटी हय जरी कळना जाल्यार हय तश्योय गोश्टी आसात. सारकें सारकें. अशे खुबशे महाराष्ट्रान डायरेक्टर आसा ज्यांच्यांनी आपले जागे विकून, आपले घरांतले मौल्यवान वस्तू विकून सुद्दां फिल्म केल्लें आसा. कळ्ळें कळ्ळें. की तांची हय. इतली ती खास आशिल्ली म्हणल्यार जाता की एक लोकां पर्यंत आपली स्टोरी पावची अशें म्हणून. सारकें. सो अश्योय बी गोश्टी आसतात. हें आतां आमी जाणून घेतलें तुगे गोंयचे बद्दल. आमकां आयकोपा जाय आतां गोंयचे भायरूय तुमी काम केलां. तेजेरूय मातशें थोडक्यान सांगचें आमकां. सो गोंया भायर एक वोडाफोन जी कंपनी आसा तेंच्यांनी एक ऑर्गनायज केलें बाल गंधर्व अशें एक अकॅडमीनी एक पुण्या एक नाटक सर्त ऑर्गनायज केल्ली. बरें पयलीं म्हाका 2014 बी आसतलें. तेन्ना बेस्ट एक्टर म्हणून हांवें एक प्रायज काडिल्लें. हांव यत्न परफॉर्म केलें हय. आनी यत्न बसींतल्यान ते आं. ट्रॅव्हल बसीस हय हय. यत्न बसींतल्यान मागीर ट्रॅव्हल करतना कळ्ळें की आरे बाबा प्रायज मेळ्ळो हां म्हणून. हां राविल्ले हां. जाल्यार घेवपाक हां मेळटा हां ही. हां. ते शेवटी म्हाका हय. पर्सनली घेवपाक मेळत ना. हय हय. बट तो एक एक्सपिरियन्स म्हगेलो थंयच्यान म्हगेलें पयलें भायल्यान म्हणल्यार अशें जाता सुरू. कळ्ळें कळ्ळें. ताजे नंतर रिसंटली म्हाका दिसता 2017-18 हांवें सावथाची एक 2 फिल्म केली. एक एम्ब्युलन्स म्हणून आनी एक टिचर्स डे. बट ते अनफॉर्च्युनेटली कांय कारणां खातीर येवपा पावलें ना. कित्याक एक जेन्ना फिल्म करता पळय कोणूय, ते खुबशे फॅक्टर्स आसतात ताजे फाटल्यान. ताचें मेकींग, ताचो फायनान्स, हय. एडिटींग, ते कशें पब्लिसायज जातलें, हय लोकां हय. पर्यंत कशें पावतलें, हय. पावल्यार तेजो बाबा पयसो येतलो काय हय ना, अशे हय. खुबशे हय गोश्टी हय. प्रोड्युसराच्या तकलेर पडटात आनी हय. डायरेक्टराच्या तकलेर पडटा. हय सो हय. शेवटी कशें आसा, एज एन एक्टर म्हणटकीर आमी काम करपाचें आनी शेवटी लेट गो करपाचें आमगें काम. हय हय. तेजो जर प्रेशर आमी घेवन बसले जाल्यार सारकें आमी जगपाक पावपाना. सो सारकें. अश्यो गोश्टी आसात. सो हें एक म्हगेलें एक एम्ब्युलन्स म्हणून एक सुंदर फिल्म एक रविंद्रन म्हणून सावथाचे एक डायरेक्टर आसात. तांच्यांनी हें केल्लें. कळ्ळें. ताजे नंतर हालीं हांवें एक मुंबयची एक एबंडन्शिया प्रोडक्शन्स म्हणून तांचे बरोबर एक काम केलां. हिंदी फिल्म तें.
बट मातसो बेज कोंकणीचो आसा, हम्म. म्हळ्यार ते गोंयान शूट केला. हा, कळ्ळें. सो मातशे हय हय क्या रे हय क्रिस्तांव हय हय गोंयकार हय कशे हय असतात मिक्स हय तशे ते हय कॅरेक्टर्स हय आसा. हय आणि ते खूब बरे स्किलीचे आणि हय बरे एक्टर्स, हय जे नोन एक्टर जे बॉलिवूडान किंवा सावथान जे आसात ते सगळे आसा भितर, आनी तांचे बरोबर काम करपाची म्हाका संदी मेळ्ळी त्याच्या खातीर हांव खूब भाग्यवान म्हणटा. हम्म. आतां तेंय बी येवपाचें आसा. हा, आतां थोड्यो गोश्टी कश्यो जातात की उगम तुवें शुटींग केलें न्ही रे हय अशें हय म्हणटात, हय मागीर खंय रे हं. तें अशें म्हणटा. हय हय पूण तांकां अजून खबर येवना हय मरे हय तांकां कशें हय कशें म्हूण सांगतले की आरे हय बाबा तो प्रोसेस हय मातशे बरे डिफिकल्ट गोश्टी सारकें आसता सारकें म्हूण त्यो हय हय भायर काडप आनी एक हय फिल्म येवप म्हणल्यार. हम्म. म्हणटकीर अशें जाता की जेन्ना येता तेन्ना लोक पळयतले न्ही, सारकें सारकें कित्याक बेश्टें कोणाक हय सांगपाचें हय किंवा बेश्टें वाफ हय उडोवपाचें अश्यो गोश्टी जातात. हय आतां हय अशे 2 प्रोजेक्ट हांवें भायर केल्ले आसात. कळ्ळें. आतां हय होपफुली हम्म. ते येवपा मात जाय अशें. सो तुमी जेन्ना आतां फिल्म जेन्ना एक काम करपाची स्टार्ट केली, सुरवात केली, आनी आमी खूब फावटी पळयता की खंयच्याय कामाची जेन्ना आमी सुरवात करता थोडे लोक फकाणां मारपी आसता आनी सारके तें सोडून एकदां नाकात तें अशेंय बीन जाता एक एकदां लोक फकाणां मारता जावं कितें लोक म्हणटा खंय, अशें तुमच्या लायफान बीन घडलां? खूब एक्चुली सुरवातेक जेन्ना सुरू केल्लें पळय हम्म. की सुरवातेक कशें जातालें की म्हाका तितली मॅच्युरिटी नाशिल्ली. हम्म. म्हणल्यार हम्म. म्हाका कशें जातालें की हांव जसो आसा तशेच हय मे हय बी लोक आसा हय काय हय हय अशें जातालें. हय आनी हय हांव हांसून हय खेळून कॉमेडी मारून हा हा हू हू करून हय तें जिवन सारतालो म्हगेलें. हम्म. पूण लोकांक कितें कळटा की हागे स्वभाव असो, हय हाका मातसो ट्विस्ट करपा जाता, हम्म. मॅन्युप्युलेट करपा हम्म. जाता, हम्म. हम्म. हाका हें कळपाना कितें म्हणटा तें पॉलिटिक्स कळपाना, हय आनी हय कितें सारकें करून घेवप हय कितें करप. हय सो अशे पद्दतीन खुबशीं कामां हांवें फुकट केलीं. हम्म. लोक ग्रांटेड घेवपा हम्म. लागले. हम्म. उगम मरे हय उगम बेश्टे रे ते हय ताका हय बेश्टे टायमपास रे हय हय जोकर, हय अश्यो खुबश्यो गोश्टी हय जाल्यो. आनी हय म्हाका ते खूब मागीर ते नंतर नंतर खूब वायट दिसपाक लागलें. हम्म. कित्याक हम्म. म्हाका स्वता पळयतना म्हगे वेगळी लेन्स आसा, हय पूण लोक म्हाका वेगळ्या लेन्सीन पळोवप. सारकें. सो हें जेन्ना जेन्ना हळू म्हाका रियलायज जालें तेन्ना म्हाका खूब त्रास जाताले. हम्म. आनी हालीं सुद्दां लोक हांव हरशीं लोकांक कॉम्पिटिशन केन्ना हय अशें हय हय मानना हय किंवा हय म्हाका पयलींच्यान केन्ना कोणा बाबतींत एनवी किंवा हम्म. तो कित्याक रे वयर पावलो, हांव हम्म. कित्याक रे हय अशें केन्ना नाशिल्लें. हय हय पूण जेन्ना म्हाका रियलायज जालें की लोक म्हाजे बद्दल अशें खूब हय चिंतता हय तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हय बाबा अशें अशें आसा, हें आसा जग आसा अशें हय चलता. हय आनी एक कॉम्पिटिशन हम्म. किंवा मातशी जाता ही हय साहजीक हय गोश्ट सारकें आसा. सारकें पूण ताजेर घेवन बसपा इतलें सारकें हांव तसो मनीस हय न्ही हय की तो कित्याक वयर हय पावलो, हय हांव कित्याक हय सकयल हय उरलो हय किंवा म्हाका ताची पाडच घालपा हय जाय. हय हय असली ह्यो सगळ्यो नेगेटिव्हिटी हय हय गोश्टी हय चिंतून जर हांवें लायफ काडीत जाल्यार हांव तातूंत उरतलों. सारकें सारकें सो अश्यो गोश्टी आसा आनी लोक आजुनूय म्हाका उदकां पळयता म्हणटा आं पळय आं तशें पळयतात कळ्ळें तें कळ्ळें म्हाका कळटा. हय. आनी खुबशे अशें जाता की जेन्ना लोक तुजी फकाणां मारता पूण तेंका कशें आसता तुका एक तर व्हॅल्यू वाडटा आनी तुजें लोक उलोवप म्हणजे तुका खंय तरी तूं हितून वाडलेल्या सारको, कळ्ळें बरोबर. तुका? मागीर हय तेंका कळट दिसता तो हय हय स्पार्क. हय हय तो स्पार्क कमी करपाचो, सारकें डीम करपाचो हय प्रयत्न तो. हय जरी ते मुद्दम करता काय अनकॉन्शियसली करता तें तेंकाय मे बी सारकें खबर सारकें नासतलें. बट सारकें कशें आसता हय एक मागीर एक तेंका वो खंय तरी हय फुडें वयत तो ओडपाचो ओडपाचो आनी एक हें पॉलिटिकल आसता. वातावरण अशें जावन सारकें पडलां सारकें गोंयांत हय हय खुबश्या पॉलिटिकल जाग्यांनी. सारकें. जेन्ना मनीस ओग्गी रावता, घरान एक ओग्गी रावता जावं आपलें काम करता तेन्ना कोण कोणाचें उलयना. जेन्ना तूं पिक्चरां येता जावं खंय तरी तूं बरें काम करपा येता तेन्ना तुजेर उलोवपा लोक स्टार्ट आनी आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार हय म्हगे स्वभाव बी कसो की हम्म. थोडे तूं पयला आसतलें की हम्म. मोठी मनीस किंवा कोणी मनीस हय काम जर करून हय घेवपा जाल्यार हय खूब तांचे कडेन बरें वागप, हम्म. प्लीज करप हय आसता. हय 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 म्हाका वो पयलींच्यान तसो स्वभाव असो नाशिल्लो कळ्ळें की बाबा म्हजें काम जावपा जाय जाल्यार हांव तेका बरो हय मस्का लायतलों हय आनी हय अशें तशें. हय म्हणटकीर बाकीचे जे लोक आसात किंवा हम्म. हम्म. कलिग्स आसात ते हय तशेंच करतात हय एक्चुली. हय कित्याक हय तांगेलें जर नांव उरपा जाय हय किंवा हितून काम करपा जाय तशें करता. सारकें पण म्हगे तें तशें जावप ना. हम्म. हम्म. जर हांव तुजे वांगडा कनेक्शन हय जालें हय म्हगेलें हय जेन्युअन हय ऑर्गेनिकली हय हय जाल्यार जालें. हम्म. म्हगे एक स्वभाव एक तसो आसा. हय म्हणटकीर खुबशे लोकां बरोबर म्हगे पटना किंवा हय पटना म्हणल्यार हांव तांचे बरोबर जेलप जायना बेगीन. सारकें सो सारकें त्योय बी गोश्टी जातात. हय सो हय सो हांगा आतां तें पॉलिटिक्स किंवा ह्यो गोश्टी सारकें आसातच. हय हय. आतां तुमचो फुडलो कितें प्लॅन आसा? म्हणजे फुडें कितें वचोन तुमी मोठे फिल्म बीन करपाचें अशें कितें आसा? गोंया खातीर तरी? इच्छा खूब आसा, इच्छा खूब हय आसा. हम्म. आतां कशें जाता एक फिल्म करप म्हणल्यार आतां कशें आसा की फिल्म करप, चिंतप, हम्म. आयडिया क्रिएट करप इझी जाता. हम्म. बट ताजें एक्झिक्युशन जें आसा तें मातशें जाता टफ हम्म. जाता. हम्म. कारण
खुबश्यो टेक्निकल गोष्टी त्या गोष्टी जाय पडटात. आणि त्या भशेन मनीसय जाय मनीस जाय पडटा. एकल्याडें काय पडटा. कांयच जायना. सामके बरोबर मेन गोष्ट. जाय ते मनीस मनीस. आणि ते तुका सारखे मेळपा जाय. हय, हय. हे खंय मातशें अशें तशें जालें की तुगे फिल्म सामकें. फेल जाता अशें जाता. सामकें आनी हय. ओवरऑल मायंडसेटाचेरूच परिणाम हय, पडटा. हय, हय. कळ्ळें न्ही. हं. सो अश्यो गोश्टी आसात आनी म्हाका गोंयांक म्हणटकीर खुबश्यो गोश्टी करपाची इच्छा आसात. बट हालीं सुद्दां हांवें शॉर्ट फिल्म केलें. बट हेच फॅक्टर्स जातात की नाका आशिल्ली फिल्म सिलेक्ट जातात. पूण म्हगेलें ह्या वर्सा पोरूं एक हांवें स्वता जावन म्हाका डायरेक्शन केलें, रायटींग केलें, शूट केलें. पूण तें अनफॉर्च्युनेटली जालें ना. कारण खुबश्यो सेटिंगाच्यो गोश्टी जातात. खुबशे कडेन चलता ह्यो. तें म्हाका जेन्ना रियलायज जालें पूण म्हाका तेन्ना कळ्ळें अरे बाबा टॅलंट आसा तो बरो आसा. पूण ह्याय गोश्टीचेर कॉन्टॅक्ट आनी सिलेक्शन बिलेक्शन खूब जाता अशें म्हणून. सो आतां म्हगे प्लॅनिंग आसा करपा तर जाय म्हाका. तशेंच नितेश तिवारी जे आसात, दंगल, छिछोरे हाचे डिरेक्टर आसा ते मुंबयचे. सो तांचे बरोबर म्हगे बसप जाल्लें, तांचे फुड्यान उलोवणें जाल्लें. ते सुद्दां आतां कोणाकय एंटरटेन करून घेनात. हांवें तांकां एक फावटी म्हणलें सर म्हाका इच्छा आसा फिल्मान काम करपाची. तेणें सुद्दां म्हणलें की ही जी फिल्ड आसा ती खूब अनसर्टन आसा. केन्नाय कितेंय जावंक शकता, तुगे जावंकूय शकना. इट्स व्हेरी अनसर्टन. म्हणजे ताची कितें गॅरंटी कांय ना कसली. सो तांकां मागीर नंतर हांवें तांकां मेसेज केली सर आतां ते हालीं रामायण करतात. सो तांकां हांवें मेसेज केली सर म्हणलें म्हाका ह्या फावटी तुमी टिमी घेतात. तेंच्यांनी म्हाका सरळ सांगलें की ह्या फावटी आपूण सगळे प्रोफेशनल घेता. आनी कोणाक घेवपाक शकना. म्हणजे ते दुखले बिकले म्हणून ते चिंतपाना. म्हणजे ती आजी गोश्ट हांवें उलयले की मनीस तशें जाय. म्हळ्यार आतां तुका यो रे पूण तूं जर काम आनी जर तूं कॉन्सेप्ट जर अंडरस्टँड करनासतना जर तूं काम करता जाल्यार तो इम्पॅक्ट सगळ्या गोश्टीचेर पडटा. ताणें जरी चिंतलें की बाबा आपल्याक प्रोफेशनल जाय म्हणटकीर ताणें तो प्रॉडक्ट बरो जावपाक जाय म्हणून प्रोफेशनल म्हणजे चूज केला प्रोफेशनल. सो ह्यो गोश्टी आसात. सो आतां म्हाजी इच्छा आसा गोंयकारा खातीर म्हणल्यार म्हज्या गोंया खातीर आनी गोंयचो पूत म्हणून करपा तर जाय. कित्याक एक कलाकाराची काळीज आसली म्हणटकीर स्वस्तय रावतकीर तें मन हें जाता. कितें तरी करपाक जाय. मग आतां जेन्ना गोंया भितर एक फिल्म इंडस्ट्री जावची अशें तुका दिसना? कित्याक खुबशे कलाकार पळय आतां आसा तेंका एक माची मेळपा खातीर तुका कितें दिसता हेजेर? सरकारान 2 सद्या प्लॅटफॉर्म क्रिएट केल्ले आसात. म्हणजे इफ्फी आनी गोवन फिल्म फेस्टिवल जे आतां स्टेट फिल्म फेस्टिवल जे हालीं जाला. सो हें माध्यम बरें आसा. आनी म्हाज्या हिशोबान गोंय म्हणटा ती कलाकारांक हाडप म्हणटा गोंया आसात आर्टिस्ट कळ्ळें न्ही. पूण थोडी गोश्टी कितें जातात की आमकां खबर आसा की फिल्म कशी पद्दतीची आसतात. कित्याक भायलीं फिल्म पळयल्या आमी. तांची स्टायल पळयल्या. तांची शुटींग करपाची, तांची सिनेमॅटोग्राफीची स्टायल किंवा मुमेंट्स कॅप्चर करपाची, व्हिज्युअल कॅप्चर करपाची तांची जी स्टायल आनी तांची कॅपेसिटी तें आमी पळयल्लें आसा. आनी आमकांय खबर आसा की आमचे मदले आसा तें म्हणून. पूण त्या पद्दतीची फिल्म करपा खातीर सरकारान पाठिंबो मातसो फायनान्शियली दिवचो पडटलो. बिकॉज फिल्म हें जर इंडस्ट्री 110% गोंयची इंडस्ट्री जावपाक शकता. कित्याक पोटेन्शियल आसा तशें. आतां हेंच पळयना तुमी आतां गेल्ले म्हाका दिसता 7-8 वर्सांतल्यानूच तामील फिल्म इंडस्ट्री, तामील फिल्मां, साऊथ वेगवेगळी मल्याळम फिल्मां ही वयर येवपाक लागल्या. कारण तांचे कडेन कॉन्सेप्ट आसात बरे बरे. आपले कल्चर तो घेवन येता. आपल्यो आयडियाज ते घेवन येतात. पूण ताचे फाटल्यान बॅकअपूय तसो आसा. कळ्ळें न्ही. तांची गव्हर्मेंटाचो किंवा तांच्या फिल्म जे आवडपी जे मनीस आसात ते इन्वेस्ट करतात. तशें हांगाय बी करतात. पूण हांगा इन्वेस्ट करतना आमच्या प्रोड्युसरांनी हेंय चिंतपाक जाय की बाबा ते फिल्माक तथ्य आसा काय ना. कळ्ळें तुका? आमी केल्ली न्ही फिल्म प्रोड्यूस. आतां कशें रिटर्न येतलें तेंच जर चिंतपाक लागले जाल्यार तें खंय तरी वाटेर ती गाडी पेट्रोल कमी जातलें आनी गाडी बंद पडटली. सो म्हाका अशें दिसता की बाबा हांव समज जर तूं म्हाजेर जर पयसो लायता फॉर एक्झाम्पल जाल्यार उगमान कितें बाबा स्टोरी बरयल्या. ह्या स्टोरी भितर कितें आसा. उगमा भितर ती स्टोरी बरयतना बाबा तो पॅशनेट आसा काय ना. कळ्ळें तुका? म्हळ्यार ताचे मदीं विजन आसा काय ना. तूं ताजेर पयसो लाय. तूं बेश्टोच
अशें न्ही की 4 लोक येतले आनी ते केले न्ही हम्म. अशे पद्दतीन जावपा जायना. सारखे तो ती फिल्म बाबा हांगच्यान आमची बाउंड्रीतले भायर कशी पावूंक शकता, हय हय ते लोकांक आवडटले काय ना, सारखे कळ्ळें न्ही तुका, हय मागीर ते हय नॅशनल लेवलाचेर इंटरनॅशनल लेवलाचेर ते गाजोवपाक शकता काय ना, हय अशे पद्दतीन चिंतून जेन्ना प्रोड्युसर पळय गोंयांत पयसो लायतले पळय, तेन्ना म्हाका दिसता पोटेन्शियल भायर सरतलें. आनी हय अजून सरता, ना अशें न्ही. हय आमची हय गोंयांक आर्टिस्ट, यंग फिल्म मेकर्स अशे आसात ज्यांच्यानी गोंया आनी गोंया भायरूय नांव जोडलां आनी सारखे धाडलां अक्षरशः, सारखे आनी सारखे भरपूर रेकॉग्निशन मेळ्ळा आनी वेल डिजर्वड तें. हय तशेंच जुजे आतां उदळ म्हणिल्लें जुजे, हय वन ऑफ द फायनस्ट आर्ट फिल्म म्हणटा, कमर्शियल न्ही तें, म्हणजे कमर्शियल एंगल ना तेका, हय मागीर ते दाखोवन पयसो कमयलो हय अशें ना, हय बट ते पळोवन एक एक्सपिरियन्स फील करप लोकांनी, सारखे कळ्ळें न्ही. कॅरेक्टर्स, कास्टिंग सुंदर आसा, सिनेमॅटोग्राफी गजब आसा, डिरेक्शन सुंदर आसा, साऊंड सुंदर आसा, सगळे लेवलाचेर तांच्यांनी परिपक्व काम केलें म्हणटा पळय तशें, ताका म्हणटले आमी कंप्लीट हय फिल्म. हय सारखे सारखे सो अशी फिल्म जर जावपाक लागली जाल्यार म्हाका अशें दिसता की जशें बॉलिवूड आसा, जशें मल्याळम इंडस्ट्री आसा, तामीळ इंडस्ट्री आसा, साऊथ इंडस्ट्री आसा, तशें गोवन इंडस्ट्री आसा हय अशें म्हणपाक हय टायम हय लागपाना लोकांक. हय आनी लोकांनी सुद्दां अपोज करपा जायना, जावचें अशें हय दिसता, हय हय कारण खूब गरज आसा. आनी गरज आसा. आनी जर अशी फिल्म इंडस्ट्री जाली, फाल्यां सरकारान समज एक प्लॉटच घेतलो हय हय आनी इंडस्ट्रीज काडपाची, किंवा जशी गोरेगांव आसा हय हय फिल्म इंडस्ट्री, तशी जर हांगा जर एक मोठी एरिया घेवन जर काडपाक हय जाल्यार गोंयकारांकच चान्स दिवचो सारकें सारकें अशें म्हजें म्हणणें. सारकें जरी सारकें तांकां खबर नाल्यार ते शिकतले. हय शिकपाकूय म्हणून हें आसा न्हू, कोण काय डायरेक्ट काय डायरेक्ट करूं काडपाना. शकना, कितें शिकपा जाय. बाबा एक सारकें कॉम्प्लिकेटेड मशीन आसा जाल्यार हय गोंयकार कसो शिकतलो तें हय हँडल करपाक, हय हय ताजेरूय भर दिवची, सारकें ना सारकें की गोंयकारांक फक्त बारीक काम करपा लायलें आनी भायल्यान लोक हँडल करपा हाडले. हय हय तशें हें जावचें जावपाक ना, जायना. तशें जावपा जायना. गोवन इंडस्ट्री जाल्यार हय गोंयच्या लोकांकच तुमी बॅक स्टेजीकूय धरात, हय फ्रंट स्टेजीकूय धरात, सारकें सारकें टॅक्निकल लेवलाचेरूय धरात, बाकीच्या लेवलाचेर धरात. सारकें आनी कोण सिनियर आसा तांकां ट्रेनींग दिवपा लावपा जाय. एक्झॅक्टली, सारकें कळ्ळें तुका, हय हय तांकां गायड करपाक हय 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 मेळटलें. हय ते एज अ फॅकल्टीज म्हणून तुमी शिकोवपाक आपयात, हय फिल्म प्रोड्यूस करात, हय क्रिएट करात. अरे सारकें तशेंच तर जावप न्ही तें. सारकें जेन्ना हें जातलें न्ही, तेन्ना हय म्हाका दिसता की आतां म्हाजे सारके एक्टरान पयला मुंबय वचून, कळ्ळें तुका, हय हय सिरियलांनी काम हय केलां, हय थंय कशें काम जाता, दीस रात तातूंकूच उरतात. सारकें थोड्यांक पेमेंट मेळना, कळ्ळें न्ही, पूण कितें जाता, एक्टर हय म्हणटकीर काम करप, काम करचें पडटा. कळ्ळें न्ही. सारकें सारकें म्हाका खुबश्या गोश्टीन पेमेंट मेळना, जाय तें म्हणजे तुका मानधन मेळना, पूण कितें जाता, काम करता हांव. हय फुकट सुद्दां काम केल्लें आसा हय गोंयांत. हय अशींय काम केल्लें आसा की काम केलें आनी तें नांवूय म्हाका मेळना, कळ्ळें न्ही. हय तुका खबर सारकें आसतलें सारकें अश्यो खुबश्यो सारकें गोश्टी हय जातात. जाता जाता पूण ह्यो गोश्टी जे थोड्यांनी सफर केला, ते सफर करची न्ही, आनी तांकां जाय तसो वाव मेळचो. सारकें तुजे सारकें भितर जो हय टॅलंट आसा हय ताका हय वाव मेळपाकच जाय. सारकें जर म्हाजे कडेन टॅलंट ना, हांव स्टेजीर वचून आनी हांव कॅमेरा वचून फुडें कितें करता कांयच फायदो बाबा, ना. कितें तरी आसपा जाय कितें तरी टॅलंट. आसपा जाय सारकें न्ही. सारकें हांगा मरे कितें जाता जाणा, जे महाराष्ट्रान किंवा बॉलिवूडान किंवा इवन गोंयांत सुद्दां हय हय थोड्या हय गोश्टीन हय टॅलंट नाशिल्ले लोक तांकां फुडें कित्याक सारकें सारकें कित्याक वतात, कारण सारकें तांचे कॉन्टॅक्ट्स आसतात. हय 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 हांव सांगता तेका घे आं, हय तो येवपाक जाय. हरशीं ताका एक्टींग कळना, सारकें एक्टिंगाचो अय कळना, हय हय ना नॉलेज आसा, ना ताका इमोशन कशें बाबा स्क्रिनी फुडें हाडप, कळ्ळें तुका, हय हय टेन्शन कशें बिल्डअप करप, खुबश्यो टेक्निकलिटीज एक्टरा बाबतींत ज्यो आसतात त्यो खबरच नासतात, बट ते एक्टींग म्हणून करतात. सारकें कळ्ळें. आतां कितें जाता, सोशल मिडिया येवन मरे भुरग्यांक कितें दिसता, एक्टींग हय हांवूय करता, हय हय अशी गोश्ट. हय हय सारकें गायन हांवूय करता, हांवूय सारकें सिंगर, हांवूय सारकें एक्टर. हय हय तशें कशें जातलें, हय सगळेच जर तुगेलेय हय प्रोफेशन आनी म्हगेलें हय हय प्रोफेशन मिक्स भाजी जाली जाल्यार हय डिस्टिंक्शन म्हणून कशें सारकें जातलें न्ही. सारकें सारकें तर त्यो खुबशे फॅक्टर्स आसा रे, म्हणल्यार म्हणून मरे जाय त्या लोकांक वाव मेळना म्हणटा तें सारकें अशें. सारकें सारकें आतां उगम बाबा आतां जे आमचे यूथ आसा, जे गोंयांत थोडे भुरगे कितें सोदता की आपणाक एक शिकलो म्हणटा गव्हर्मेंट जॉब मेळचो, जावं आनी कितें मेळचें, कोण भायर वचपाक सोदता. म्हणटकीर त्या भुरग्यांक तूं कितें सांगपाक सोदता, म्हणजे जें कळटा तें मुखार हाडपाक जाय. सदां आमी सुद्दां आयकलां की तुका जी कला आसा ती तुवें लोकां मुखार दवरपाक जाय, तेन्नाच तुजें खंय तरी वाडाव जातलो आनी ते लोक पळयतले आनी खंय तुका फायदोय जावपाक शकता. अशा भुरग्यांक तूं कितें सांगपाक सोदता? बरोबर. आतां आर्टिस्ट म्हणटकीर जल्मा आयले म्हणटकीर आतां कला करूनच पोट भरतलो, हो एक व्हेरी टफ हय लायन. हय हय
म्हणजे शेवटी कसं जाता की ए नाका नाका ते आणि कळलं कित्याक करता हय हय गव्हर्नमेंट जॉब धर हय कळलं तुका म्हयन्या पगार आयलो पोटा हय पाण्याची हय कितें अशें हय म्हणटात नॉर्मली. सारकें सारकें तुका हांव सांगता संदेश हय म्हाका इतले लोकांनी पळय तुका सांगता हम्म, एज अ चलो हय हांव तकली उडयल्ली हा कित्याक हा सांगता हा तेन्ना लोक मरे बेश्टेन कितें चल्लां हा म्हाका येत न्ही अशें हय म्हणटा हय हांव. हय पूण पोट्या पाण्याचें कितें हय अशें म्हणटकीर म्हाका टेन्शन हय जाता. हय हय अरे इतले हांवें आतां त्रास काडले, हय इतले हांवें नाटकां कामां केलीं, इतलीं फिल्मां कामां केलीं, हम्म, इतले हांवें म्हणजे हय कलेच्या क्षेत्रांत हांवें काम केलें हम्म, तेजो कांय व्हॅल्यू झिरो करून उडयता तुमी सारकें रोखडोच. सारकें सारकें कळ्ळें तुका हय हय तूं पयशां खातीर कितें करता. हय अरे पयशां खातीरच जर हितूंक गेल्लो न्ही हय हांव पूण हय अनफॉर्च्युनेटली तातूंत पयसो केन्ना केन्ना मेळटा केन्ना केन्ना सारकें मेळना. सारकें म्हणटकीर जे भुरगे आसात हम्म, जांकां ह्या लायनीक वाटचाल जर करपा जाय हम्म, जाल्यार हांव म्हणटलों की बारीक सुशेगाद बसून चिंतात. हम्म, आतां सोशल मिडियाय आसा, सगलें आसा सगळ्यो गोश्टी आसात. हय हय तुमकां जर कंटेंट करपाची जर हम्म, इच्छा आसा हम्म, जाल्यार बारीक गोश्टी चिंतात बाबा हय आपूण मोरल आसा हम्म, आपूण कितें दिता तें एंटरटेनमेंटाच्या नांवान वल्गॅरिटी दिता हय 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 काय कितें बरें दिता सारकें कळ्ळें न्ही. हय कित्याक हय आतां तूं पळयता सोशल मिडिया कित्याचें कितें हय कंटेंट हय क्रिएशन चालू हय आसा हय तें सारकें कोणाचे बुद्धीचेर कसलो हय इम्पॅक्ट करता हय कळ्ळें न्ही. सारकें कोणाले पर्स्पेक्टिव्ह कशे कितले तरेन हय चेंज करपा हम्म, जाता हम्म, म्हणल्यार हम्म, हांव तूं खंयची न्यूज तयार हय करता आनी हय तुगे पर्स्पेक्टिव्हूय चेंज हय जाता. हय हय इतली भयानक सद्याक सोशल मिडिया चालू सारकें आसा. सारकें तातूंत तूं आपले कंटेंट कॉमेडी करतलो, हम्म, सिरियस हम्म, करतलो, कितें करतलो, हम्म, लोकांक मेसेज दितलो, हम्म, आपल्याले लायफ एक्सपिरियन्सीस तूं हम्म, शेअर करतलो, अशे सारकें खुबशे डायमेन्शन्स आसात. हय तातूंत तुमी कितें करपा सोदता ते सुशेगाद बसात. हय आपले मित्रांक, आपले आवय बापायक भितर हम्म, इन्क्लूड करून तुमी चार सारकें गोश्टी विचारून सारकें थोडे सजेशन्स घेवपाक शकता. अशें सारकें म्हणना की आवय बापायलेंच आयकयात हय किंवा हांचेच आयकयात. हम्म, तुमची बुद्धी आसा. तुमी चिंतात की हय आपूण जें करतलो तें म्हजे खातीर बरें, लोकां सारकें खातीर बरें आसा, सारकें एंटरटेनमेंट आसा हय करात. सारकें फिल्म जर करपा आसा जाल्यार गोंयांक आतां ऑपॉर्च्युनिटी हम्म, आसात. हम्म, इवन भायर सुद्दां आसात. हम्म, जर गोंय सरकार जर फिल्म स्कीम हय किंवा हय फायनान्शियल हय स्कीम जर हय सुरू करता जाल्यार हय वेल एंड गूड. हय तुमचे कडेन जर कितें बरी जर कंटेंट आसा, हम्म, फिल्माची स्क्रिप्ट आसा जाल्यार अवश्य सपोर्ट दिवपा सारकें जाता. सारकें तशेंच जर गोंयांत तुमी नाटक करता जाल्यार व्हेरी रीच कल्चर आसा हम्म, नाटकाचो जर हम्म, म्हाजे हिशोबान हय तरी. हय कित्याक हय अ गट, ब गट स्पर्धा जाता हम्म, कला अकादमीन, हम्म, वेगवेगळे आमची गोंयांक स्पर्धा जातात. हम्म, जर तुमी गव्हर्नमेंट जॉब जरी फाल्यां मेळ्ळो आनी सायमल्टेनियसली तुमी नाटकांनी जर काम केलें हम्म, जाल्यार एज एन एक्टर म्हणून तुमी तुमची जी भूक आसा हम्म, ती बरे तरेन भागोवपाक सारकें शकतात. सारकें क्रिएटिविटी बरे तरेन शार्पन करपाक शकतात. सारकें लोकां उशिरूय तुमी येवपाक हय शकतात हय आनी रेकॉग्निशनूय बरे भशेन सारकें मेळपाक शकता. हय जॉब गव्हर्नमेंट जॉबूच सोदचो न्हू, हय डिप्रेशनान वयचें न्हू, ना जॉब ना म्हणोन कितें तें कळटा तें हय तरी करात. हय सारकें आनी आतां आतां हेंय पळयलां आमी की हय आतां म्हाकाय केन्ना केन्ना दिसता हय कलाकार जालो हय हांवूय एक गाडो घालून हय हय हॉटेल घालून बी हय हय करूं काय म्हणून. हय कित्याक हय आतां गव्हर्नमेंटाची जरी पगार मेळटा ताच्याकी डबलीन आतां सद्या रस्सा आमलेटी वालो जोडटा. सारकें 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 म्हणजे आतां खुबश्यो हय गोश्टी वेगवेगळ्या तरेच्या फाटी सारकें फुडिल्ले आसात. सारकें सारकें आतां कितेंय जावपाक शकता फुडें सारकें फ्युचर कितें हय कितें होल्ड ऑन करता कांय सांगपाक शकना. सारकें सो यंग भुरग्यांक हांव इतलें सांगपाक शकता की तुमकां जर खरें मना पासून इच्छा आसा जाल्यार खूब एवेन्यूज ओपन आसात. हम्म, हम्म, सुशेगाद बसून चिंतात हम्म, बेश्टे घाई करून कांय फायदो जायना. सारकें आनी हळूहळू करता करता तुमी शिकतलेय बी. हम्म, आनी जर जॉब करपा आसा आनी जर घरच्यांची जर तुमचेर जबाबदारी आसा जाल्यार हम्म, अवश्य तुमी जॉब करचो. सारकें आनी सायमल्टेनियसली हेंय बी करचें. देर इज सारकें टायम सारकें अशें म्हणटा. उगम तुमी तुमचो थोडोसो टायम दिलो म्हणोन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण थँक्यू तुमचे संदेश. कडल्यान आमकांय कितें थोडें शिकपाक मेळ्ळें. थँक्यू संदेश. लोकूय कितें शिकतले ह्या हितूंतल्यान. सो तुमकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा परत एकदां. आनी तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंत देसाय. तशेंच आमी खुबशे कलाकार जे आसा हेंकां आमी मुखार हाडपाचे प्रयत्न करतले. सो पळयत रावात आवाज तुमचो आमचो.